मुख्य सूत्रधार पूजा शर्माक 26 जुनाक चौकशेक हजर रावपाक पोलिसांनी समन्स धाडिल्लो। मात पूजा शर्मा चौकशेक हजर रावली ना वा पुलिसांक कांयच रिप्लाय दिलो ना। ताच्या उपरांत केस क्रायम ब्रांचाक ट्रान्सफर केली आणि पुलिसांनी पूजा शर्माक अटक करपाची सोडून परतो समन्स धाडलो। हे सगळे जाता म्हणसर पूजा शर्मान अटकपूर्व जामिनाक पणजे सेशन कोर्टा मुखार अर्ज घाला। अर्जाचेर बुधवारा सुनावणी जातली। क्रिमिनल कायद्याचो आदोगाद अनूप कुडतरकार म्हणटा पूजा शर्मान पयलो समन्स चुकयल्लो तेन्ना तिका अटक करपाक चौकशी करपी अधिकाऱ्याक मेकळीक आशिल्ली। Whenever 41A issued, it is duty of the person to attend the investigation and join the investigation. Now there are certain restrictions given under 41A. Now whenever a notice is issued to a person under 41A, the police cannot arrest him basically. But the section further says that in two circumstances he can be arrested. First is when the police, when the accused person to whom a notice is issued does not comply with the notice, means he does not join the investigation or does not cooperate with the investigation. Now the second scenario is where it is the discretion of the investigating officer. Now even if the section starts with he cannot be arrested, but if the investigating officer feels that under certain compulsive circumstances he has to be arrested, he can arrest him, but he has to give reasons in writing. मजगती या प्रकरणात अटक केल्ल्या तिग बायला बाउन्सरांच्या जामीन अर्जाचेर म्हापशा JMFC कोर्टात आज सुनावणी झाली। वांगडा गाडी मालकाच्या जामिनाचेरूय सुनावणी झाली। निमाणो निकाल मंगळारा राखून थेयला। आर्ग्युमेंट्स सरान आज घेतले ते फाल्यां दनपारां ताणें ऑर्डरीक दवरल्या। एक्चुअली आमी 6 जाणांच्यो घाल्ल्यो, 4 जाणांची बेल ताणें फाल्यां ऑर्डरीक दवरल्या आनी 2 जाणांचे रिजर्व दवरल्या 4 तारखेक ऑर्डर। एकाचे आसपाक तो ड्रायव्हर अशें म्हणून ताणी एक यूज केल्लो, पण ताजी फक्त गाडी युटिलायज केल्ली, तो क्रायम स्पॉटार नाशिल्लो आनी बाकीच्यांची 3 आशिल्ले पळय ते ओन्ली बाउन्सर्स आशिल्ले। आनी मजगती आसगांवच्या केशींत हणजूणाच्या PIयाक आनी 2 PSIयांक सस्पेंड केल्यात। सस्पेंड केल्ल्या PIन DGPन आपल्याचेर दबाव घालो म्हूण आरोप केल्यात। ताणें मुख्य सचिवाक अहवाल दिला। ह्या प्रकरणाची मुख्य सचिव चौकशी करता, मात आज पणजे जाल्ल्या एका कार्यावळीक मुख्य सचिवांनी DGP एका माचयेर कुशीक बसून गजाली करताले। आता ते कितें उलयताले असो प्रस्न। अजापाची गजाल म्हळ्यार ह्या कार्यावळीक खंयच्याच मिडियाक आमंत्रण नाशिल्लें। आता अशी लिपोवन कार्यावळ करपासारकें कितें आशिल्लें काय DGP आनी मुख्य सचिव एका माचयेचेर दिश्टी पडत म्हूण आमंत्रण नाशिल्लें असो प्रस्न। ब्युरो रिपोर्ट प्रुडंट।